मोगचनो तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार. आयच्या 64th 64 ह्या कार्मेल बायबल क्लासीक मोगाचो स्वागत. आदल्या क्लासींत आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 24 अध्याय हाचो निमाणो वांटो शिकल्या. वळी 21 तावन 60 पर्यंत. Genesis chapter 24 verses 21 to 67. कितें सकट शिकल्या आमी थंयसर. लाबान आनी बेतुएला मुखार अब्राहमाच्या सेवकान रेबेक्काच्या लग्नाचो प्रस्ताव केल्लो. त्या उपरांत रेबेक्का इजाका लागीं लग्नाक वचचें. तिसऱ्यान रेबेक्का अब्राहमाच्या सेवका सांगता इजाका सरशीन वेचें आमी पळयलें. आनी हो नांव नातुल्लो सेवक आनी पवित्र आत्मो हांचे मदें इगर्जमतेच्या याजकांनी फादर्स ऑफ द चर्च कशें एक गांस आसा केला तें आमी पळयलें. आनी आखरेक अब्राहमान आराधन करचो एक निजा देव, तशें कानानगार आनी इजिप्तगार पुजा करनासचे विविध देव ह्या दोन संगती मदें आसचो फरक डिफरन्सीस आमी पळयला. आतां तितलें शिकून जाल्ल्या उपरांत आज आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 25व्या अध्यायाचेर थोडी जाणवाय आपणावंक प्रयत्न करया. 25th chapter ऑफ जेनेसीस तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 36 30. आतां 23 अध्यायांत साराच्या मरणा विशीं आमी समजल्या. 24 त्या अध्यायांत इजाकाच्या लग्ना विशीं आमी समजल्या. आतां ह्या 25व्या अध्यायांत अब्राहमाचें मरण आनी त्या उपरांत इजाक आनी इजाका तावन कशें ताची संतत मुखारून वेता प्रत्येक जावन जाकोबा मुखांतर तें आमी पळयतले. मोठ्यान तुमकां हांवें प्रस्तावान दिलें. आतां पयलींच्या 6 वळींनी अब्राहमाची संतत केतुरा तावन द डिसेंडंट्स ऑफ एब्राहम एंड केतुरा कितें तें पळोवया. वाचया. अब्राहम केतुरा म्हणले आनी एक बायले लागीं लग्न जालो. ताची ओरिजिनल बायल सारा आतां केतुरा म्हणले लागीं तो लग्न जाता. तिचे उदेशी ताका जल्मल्ले पूत हे जिम्रान, जोक्षान, मेदान, मिदियान, इशबाक आनी शुवा. 6 जाणांची नांवां आसात. जोक्षानाक शेबा आनी देदान जल्मले. जेक्षनाक 2 पूत. देदानाची संतत ही आशुरीम, लेटुशीम
आणि लेयुमीम. मिदियानाचे पूत हे एफा, एफेर, हानोकू, आबिदा आणि एल्दा हे सकड केतुराची संतत. आता हागर, सारा आणि केतुरा हांकां सांगाता घालें जाल्यार हांचे मुखांतर अब्राहमाक जल्मल्लीं भुरगीं कितलीं? 8 चरके भुरगे. उडास्तोरा मुखार कितें जालें पळया. अब्राहमान आपलें सगळें धन दिरवें इसाकाक दिलें. आपल्या हेर बायलांच्या पुतांक आपूण जीवन आसतनाच ताणें दानां दिलीं आनी तांकां उदेंतीक केदेम देशाक आपल्या पुताका इजाकातावन पयस धाडलें. बारीच बरें काम ताणें केलें. आता केतुरा म्हळ्यार अर्थ कितें? एनवलप्ड इन फ्रॅग्रंट स्मोक म्हणून. म्हळ्यार बरो परमळ येवच्या दुरान धांपुल्लें म्हूण अर्थ जाता. एनवलप तुमी पळयला, कांय एक लेटर धाडिचें जाल्यार आमी एनवलप वापरता, ताचे भितर घालून तें पोस्ट करता. सो ते एनवलप आमच्या भितर आसच्या कागदाक कवर करता. तशेंच हांगा केतुरा म्हळ्यार एनवलप्ड इन फ्रॅग्रंट स्मोक, धुंपाच्या त्या धुरान भरुल्लें म्हूण अर्थ. आता हे नांव ती आयिल्ल्या गांवच्या लोकांचें काम कितें म्हूण दाखयता. द मिनींग ऑफ हर नेम रिफ्लेक्ट्स देयर ऑक्युपेशन. कसलें तें? मर्चंट्स इन द स्पायस अँड इन्सेन्स ट्रेड. सांबार पदार्थ तशेंच हो दुंप हे विकच्या कामांत ती आयिल्ल्या गांवचो लोक मग्न आसलो. आता हांगासर आनी एक नांव आमी आयकलें, मिदियानाचे पूत हे म्हणून. आता केतुराचो पूत मिदियान मिदियानकारांचो पुर्वज जाता. द मिदियानाइट्स, फादर ऑफ द मिदियानाइट्स. आता हे मिदियानकार आमकां खंय मेळटात? इजिप्तांतल्यान केन्ना मोइजे धांवून येता, कित्याक थंयसर ताणें एका इजिप्तकाराक जिवेशी मारलें. तेन्ना हे मिदियानकार ताका आसरो दितात आनी मात्र न्ही, तांच्या एका कुटुंबांतल्या चलये लागीं मोइजेचें लग्न जाता. तें आमकां निर्गमन ग्रंथ 2 अध्याय 11-22 वळींनी वाचूंक मेळटा. एक्सडस चॅप्टर 2 वर्सेस 11-22 थंयसर तो विशय आमकां मेळटा. खंडीत जावन आमी ते मुखार शिकतले. आता हांवें म्हळें सारा ताची धर्मपत्नी, इंग्लिशान सांगचें जाल्यार लीगल वायफ. केतुरा एक कॉन्कुबीन जाता. कन्नडान कांय उपपत्नी म्हूण येत कोणा. आता ह्या दोगां मदें आमी तफावत पळयलो जाल्यार धर्मपत्नी ताची ओरिजिनल बायल, तिका थोडे हक्क आसले आनी एका काजराच्या संबंधांत ती एक जाल्ली जावन आसा. द एसेन्शियल डिफरन्स was the marriage contract which gave a wife and her children certain rights. लग्नाच्या
त्या एका ओप्पंदा मुखांतर एग्रीमेंटा मुखांतर एक जाल्ल्या बायलेक आनी त्या बायलेतावन जल्मल्ल्या पुताक हक्क आसा, पूण ह्या कॉन्कुबीन वा उपपत्नी म्हूण आमी कितें म्हणटा तांकां असले हक्क ना. ओके, मुखार आमी पळयता 7-11 अब्राहमाचें मरण. फ्रॉम 7 to 11 एब्राहम्स डेथ. अब्राहमाचे सगळे जिणयेची वर्सां 155 175. उपरांत ताणें प्राण सोडलो. वर्सां बरोवन उतर प्रायेर तो मेलो आनी आपल्या पुर्वजां सोबें तो एकवटलो. आतां एक्चुली पळोवंक गेल्यार मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, जें कितें हांगासर आमी आतां वाचूंक वेता 7-11 म्हणसर ती ह्याच अध्यायाच्या 20-8 गडीत जाल्ले उपरांत येजी. इल्लीशीं गडितां बुकांत घालतना तिशी निशीन जाल्यांत. ओके, उपरांत कितें जालें, ताच्या पुतांनी इसाकान आनी इश्माएलान ताका माम्रे लागसर आसलेल्या मल्केपालाचे दोलींत म्हणजे हितीत जोहाराच्या पुता एफ्रोनाच्या जाग्यार निकेपिलो. तो जागो अब्राहमान हितीता कडचो मोलाक घेतिल्लो. थंय अब्राहमाक आनी ताचे बायलेक साराक निकेपिली. अब्राहमाच्या मरणा उपरांत देवान इसाकाचेर आशिर्वाद केलो आनी इसाकान बेहेर लाहोय रोई लागीं वस्ती केली. आतां थोड्यो संगती हांगासर आमी पळोवया. जेन्ना अब्राहम मेलो तेन्ना इसाकाक 75 वर्सां पावनशें आनी ताका जल्मल्ल्या दोगां पुतांक 15 वर्सां प्राय, जाकोब आनी एसाव. उडास्तोरा अब्राहम 500 वर्सां प्रायर कानान देशाक देवान बसयल्ल्या गांवाक भितर सरलो. ओके, आतां हांगा आनी एक गजाल पळया. जेन्ना अब्राहम मेलो तेन्ना ताच्या मरणाच्या विधीक दोगी पूत आसात. कोण परा? इजाकी आसा, इश्माएली आसा. आमकां कळीत आसा इश्माएल पयलें जल्मल्लो, पूण हांगासर नांव सांगतना पळया इजाकाचें नांव पयलें सांगलां, तो धाकटो जाल्यार इश्माएलाचें उपरांत सांगलां. कित्याक इजाक जें कितें देवान बसयल्ली ती संतत आसा तें मुखारसून वर्सो तो जावन आसा, प्रॉमिस्ड सीड. त्या देखून ताका पयलो जागो दिल्लो हांगासर आमी पळयता. इश्माएल जल्मल्ल्या वेळार अब्राहमाक कितली प्राय आशिल्ली? 86 आनी इजाक जल्मल्ल्या वेळार ताका 100. आनी आतां अब्राहम मरतना इश्माएलाची प्राय 89. आतां अब्राहमाक खंय पुरलो, खंय निकेपिलो? हांगासर सांगलां पळया, मल्केपालाचे दोलींत म्हणजे हितीत जोवाराच्या पुता एफ्रोनाच्या जाग्यार निकेपिलो. हांगासर आमकां कळीत आसचे प्रमाणे साराकी मातयेक लायिल्लो जावन आसा. आनी एक विशय थंयसर सांगला, ताका माम्रे लागसर आसलेल्या म्हूण. ट्री एट माम्रे हांगासरच देव साराक आनी अब्राहमाक दिश्टीक पडलेलो आनी थंयसरच इजाकाच्या एका आजापी जल्मा विशयंत देवान तांकां खबर दिल्ली जावन आसा.
आनी होचो जागो मुखार इजाक, ताची बायल रेबेक्का आनी ताचो पूत जाकोब आनी ताची बायल लेहा हांकांय मातयेक पावचो जागो जाता. सारा, अब्राहम, इजाक, रेबेक्का, तांचो पूत जाकोब आनी ताची बायल लेहा. आतां हांगासर हिब्रू बायबलांत पळयलें जाल्यार अब्राहमाचें मरण 3 शब्दांनी विवरिलां. खंयचे पुरा? एक्सपायर्ड, डायड एंड गॅदर्ड म्हूण. एक्सपायर्ड म्हळ्यार आनी डायड म्हळ्यार एकच अर्थ, मेलो म्हूण अर्थ. थोडे फावटी आमी मरणाची खबर मेलो म्हणटात आनी थोडे म्हणटात तो अंतरलो म्हूण आनी थोडे म्हणटात तो देवाधीन जालो म्हूण. पूण अर्थ एकच. पूण हांगा आनी एक शब्द आसा पळया, कोंकणींत अशें बरयलां, ताणें प्राण सोडलो म्हूण. ताणें प्राण सोडलो. 8वी बोल पळया, वर्सां बरोवन उतर प्रायर तो मेलो म्हूण. प्राण सोडलो मेलो म्हळ्यार एकच अर्थ. आतां आनी एक शब्द थंयसर सांगला पळया, आपल्या पुर्वजा सोवें तो एकवटलो म्हूण. इंग्लिशांत ही वॉज गॅदर्ड टू हीज पीपल म्हूण. आतां एक्चुअली पळोवंक गेलें जाल्यार ताका ताच्या मालगड्या सांगाता पुरुल्लो न्ही. पुर्वजा सोवें एकवटलो म्हळ्यार कितें जायचें? जे ताचे मालगडे आसात पळया तांकां पुरुल्ल्या जाग्यार पुरल्यार तो मालगड्या सोवें एकवटलो म्हूण जाता वैगी. पूण ताचे मालगडे ताच्या गांवचो लोक खंय आसा? मेसोपोटेमियांत आसा. पूण तो मेला हांगा कानान देशांत. म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार मोगाळ भोवन आनी बडिनो, ही एक सांगणी मरणा उपरांतल्या जिविता विशयन शिकयता. मरणा उपरांतल्या जिविता विशयन इंग्लिशांत सांगचें जाल्यार बिलीफ इन एन आफ्टर लायफ. म्हळ्यार कितें? हो विशय हांवें येदोळूच सांगला तुमकां. जे कोण जेजू येवच्या पयलें मेले ते एका जाग्यार एकठांय जाले. त्या जाग्याक हिब्रू भाशेंत शेओल म्हणटाले, शेओल. आनी ग्रीक भाशेंत हेडेस म्हणटाले, HADES. आनी आमी सतमंतां म्हणटना सांगता की जेजू मेल्ल्या मदें देवलो म्हूण. म्हळ्यार ह्या जाग्याक गेलो म्हूण. आनी जे कोण जेजूची वाट पळोवन नासलो, जे कोण जेजूचेर सतमानलेलो तो जेजू सांगता पुनर्जिवनपणाक उठलो. तर तो पुर्वज सोवें एकवटलो म्हळ्यार मोयजे ह्या जाग्याक गेलो म्हूण अर्थ. ताच्या की पयलें मेल्ल्या सांगता तो एकवटलो. खंयच्या जाग्यार? शेओल हिब्रू भाशेंत, ग्रीक भाशेंत हेडेस म्हूण. आतां जुवांवचें पत्र वांजेल तुमी वाचलो जाल्यार थंयसर जेजून सांगलेलें एक उतर आसा. वाचया आमी जुवांवचो वांजेल चॅप्टर 8 वळी 50 आनी 7 50 आनी 8. जेजू आनी अब्राहमा विशयंत हांगासर वाद विवाद जाता. तेन्ना जेजू म्हणटा, तुमच्या बापा अब्राहमाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोश जालो. ताणें तो पळयलो आनी ताका आनंद जालो. पळया, तितल्यार जुदेव म्हणाले, तुका 50 वर्सां सयत जावंक नात, तुवें अब्राहमाक पळयलाय कितें? जेजून तांकां म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, अब्राहम आसचे आदींच हांव आसां. तर अब्राहम पुर्वजा सोवें एकवटलो म्हळ्यार खंयच्या जाग्याक गेलो म्हणून आमी समजून घेतलें. ओके.
मुखार 11वी वळ. अब्राहमाच्या मरणा उपरांत देवान इजाकाचेर आशीर्वाद घालो आनी इजाकान बेहेर लाहाय रोय लागीं वस्ती केली. आता ह्या जाग्यार हांवें येदोळूच तुमकां सांगलां, हागार सारातावन पयस गेल्ल्या वेळार ती आपणाच्या गांवा इजिप्ताक भायर सरली आनी त्या संदर्भार देवाचो दूत तिका ह्या जाग्यार दिश्टीक पडलो आनी ताणें म्हणलें आसा तूं फाटीं सार सरशी वचो म्हूण. पळया, देवान हागाराक ह्या जाग्यार दर्शन दिल्लें जाल्यार इजाक त्या जाग्याचो वारेस्तार जाता. कित्याक देवाचें बेसांव अब्रामा उपरांत इजाकाक मेळटा आनी ताचे तावन मुखार तें वाळून वेता. तितल्यो संगती थंयसर आमी समजून घेतलें. आतां मुखार 12 to 18 इश्माएलाची वंशावळ, द डिसेंडंट्स ऑफ इश्माएल. ही अब्राहमाच्या पुता इश्माएलाची वंशावळ. तो अब्राहमाक साराची साकर्ण जावन आसलेले इजिप्तगारनी हागारा उदेशी जल्मलो. हे इश्माएलाचे पूत. तांच्या नांवां आनी वंशा प्रमाणे नेबायोत तो इश्माएलाचो मलगडो पूत, केदार, अदबेल, मिस्बाम, मिश्मा, दुमा, मात्सा, हदाद, तेमा, येटूर, नाफिश आनी केदमा. कितले आसात? 12 आसात. आनी ही ती नांवां तांच्या गांवांचेर आनी तंबांच्या जाग्यांचेर पडुल्लीं ती. त्या नांवांच्या 12 कुळयांचे पुर्वस्ते. इश्माएल 137 वर्सां प्रायर 137 मेलो आनी पुर्वज असो एकवटलो. आतां हांगासरी या मुखार सांगता. इश्माएलीत इजिप्ताचे उदेंतीक आनी आसिरियाचे वाटेर हाविला तावन शूर पर्यंत वस्ती करताले. तांचे पैकी हर एकलो तंबू मारून आपल्या हेर भावां विरोध रावलो. आता हांगासर इश्माएलाच्या पुतांची नांवां मात्र सांगल्यान आनी कितले आसात ते 12 पूत आसात. हांगासर हे 12 पूत देवान विंचून काडूंक नातलेले आनी उपरांत आमी पळयता जाकोबाचे 12 पूत, इस्रायेलाचे 12 कुळयो जातात. उडास दवरा. 28:9 उत्पत्ती पुस्तकाच्या चॅप्टर 28 वर्स 9 थंयसर सांगला पळया, इश्माएलाक दोगी दुवो आसल्यो. तो अब्राहमाच्या पुता इश्माएला सरशी गेलो आनी आपणाक असलेल्या बायलां शिवाय ताचे दुवे आनी नेबुयताचे भयणी महालता कडेन लग्न जालो. इतलें उडास दवरा. इजाकाक पूत आसले, इश्माएलाक 12 पूत आसले आनी दोगी दुवो आसले. आतां मुखार 19 to 28 द बर्थ ऑफ आयझक सन्स एसाव आनी जाकोब. हांगासर कोंकणीन तें दिलां. एसाव आनी जाकोबाचो जल्म तांचे विशीं थंयसर कितें सांगलां पळोवया. आतां ही अब्राहमाच्या पुता इजाकाची वंशावळ. सो पयलें थंयसर इश्माएलाचें सांगलें, आतां इजाकाचें. इजाक अब्राहमाक जल्मलो. इजाक रेबेक्का लागीं लग्न जातना ताका 40 वर्सां प्राय. ती पद्दान आरामाच्या आरामगार बेतुएलाची धूव आनी आरामगार लाबानाची भयण. हें सकड आमी पळयलां. इजाकान तिचे पासो सर्वेस्परा लागीं मागलें कित्याक तिका भुरगीं नातल्लीं. पळया,
सारा भाशेन रेबेक्काय वांजडी, तिका भुरगीं नातल्लीं. हांगसर इजाकाचो भावार्थी परीक्षा जाता. कशें थंयसर साराक भुरगीं नातल्लीं आनी तिच्या घोवा अब्राहमाची परीक्षा जाता. थंयसर हांगाय इजाकाची परीक्षा जाता आनी तिचो गर्भ उक्तो जावचे खातीर एक दैवीक मेतेरपणाची गरज हांगा आसा. आतां एक सवाल कितें म्हळ्यार मोगाळ भोव न्ही बरी न्हू, प्रत्येक जावन ह्या थोड्या प्रमुख आवयांक कित्याक स्वाभावीक जावन भुरगीं जावनात. स्वाभावीक जावन म्हळ्यार देवाच्या मेतेरपणा विशींत मेतेरपणा विणे कित्याक तांकां भुरगीं जावनात. एक विशय कितें म्हळ्यार जे कितें आमी देवान बसयल्ली संतत म्हणटा, द प्रॉमिस्ड सीड, ही संतत स्वाभावीक रितीन मुखार सून वची न्ही. बदलाक देवाच्या विशेष मेतेरपणांतावन ती जल्माक येवची आसा. त्या देखून जे कोण ह्या साल्वासावाच्या चरित्रेन प्रमुख पात्र करतात पळया, तांच्या जल्मातय देवाचें मेतेरपण आसा. आतां तिका भुरगीं नातिल्ल्या वेळार इजाक देवा लागीं मागता आनी सुमार 20 वर्सां हे मागणें तो करता आपणाच्या बायलेक भुरग्याचें देणें मेळचे पासून. असलें एक गणीत म्हळ्यार वन्स डे आवयचें एक लक्षण आमकां पवित्र पुस्तकान आनी मुखारय पळोवंक मेळटा. थोड्यो आवयांची नांवां उल्लेख करचें जाल्यार येदोळूच आमी पळयलां. सारा ती वांसडी जावन आसली आनी तिका इजाक जल्मलो. आतां रेबेक्का, आतां उपरांत तिका दोगां भुरगीं जल्मोवचीं आसात. जाकोब, ताका मागीर इस्रायल म्हूण नांव दवरतात, तशेंच एसाव. ताचे उपरांत आमी पळयता रेचेल, जुजेच्या जल्मा पयलें वांसडी जावन आसली. ताचे उपरांत मानोवा तें न्याय स्थापकांच्या बुकार येता, बूक ऑफ जजेस, आनी तिका जल्मलो आसा सॅमसन. आनी आमी पळयता हन्ना, आनी हन्नाक जल्मलो जावन आसा सामुएल प्रवादी. अशें हें मुखारसून वेचें आमी पळयता. आतां कितें जालें पळया. इजाकान सर्वेस्परा लागीं मागलें, देवान ताचें मागणें आयकलें आनी रेबेक्का गर्भेस्त जाली. तिच्या गर्भान आसतना भुरगे एकामेका झगडटाले. तिणें म्हळें, अशें जाल्यार हांव वांचोवन कितें फायदो. देखून सर्वेस्परा कडेन ती विचारूंक गेली. आतां ती गर्भान आसतना हे भुरगे जवळे झगडटाले आनी हांगसर म्हणां की ती सर्वेस्परा कडेन विचारूंक गेली म्हूण. आतां सर्वेस्परा कडेन विचारूंक म्हळ्यार खंय गेली. भौशा थंयसर एक जागो आसलो. देवाचें हाजीरपण विशेष रितीन अनुभव करचो एक जागो. थंयसर ती मागण्यांत देवाचो आदार सोदता आसतली. जुदेव संप्रदाया प्रमाणे, एकॉर्डिंग टू ज्युईश ट्रेडिशन, रेबेक्का मेल्किजेदेका लागीं वेता. मेल्किजेदेका विशीं आमी येदोळूच समजून घेतलां. तो एक याजक, तशेंच राय, सालेमाचो राय म्हणून आमी समजून घेतलां. आनी तो येदोळी वाचून उरलो. सो ताचे लागीं वेता कोणा प्रमाणे, जुदेव संप्रदाया प्रमाणे. आनी तेन्ना तो एक प्रवाद करता.
ते तांचे प्रमाणे पूण हांगासर आमकां सांगलां की सर्वेस्परान तिका जाप दिली कितें म्हणून 2 राष्ट्रां तुजे कुडींत आसात, 2 परजां तुज्या गर्भांतावनून वांटे जातले, एकल्या प्रास आनी एकलो चड बलिश्ट आनी व्हडलो धाकट्याची सेवा करतलो. पळय हांगासरी आमकां कळून येता की व्हडलो धाकट्याची सेवा करतलो म्हळ्यार देवाचें बेसांव धाकट्याक मेळच्यार आसा. तें धरूच आमी हो विशय आयिल्लो पळयला. धाकट्याक बेसांव मेळचें, व्हडल्याक बेसांव मेळनासतना आसचें. ओके. तिच्या प्रसूतपणाचे दीस येतच जवळ्या भुरग्याक तिणें जल्म दिलो. पयलें जल्मलो तांबडोसो दिसतासो आनी ताची कात लोवेच्या दगल्या परी आसली, देखून ताका एसाव म्हूण नांव दिलें. उपरांत ताचो भाव जल्मलो आनी ताणें एसावाच्या पांयांची कोट हातांत धरली, देखून ताका जाकोब म्हूण नांव दिलें. ते जल्मतना इसाकाक 60 वर्सां प्राय 60 आनी एब्राहम 160. हांवें सांगलें एब्रामाच्या मरणाची खबर पयलेंच आयल्या, पूण तो ह्या वेळारय आसलो म्हूण वेदळूच हांवें तुमकां सांगलां. आतां मुखार पळया. भुरगे वाडोवन आयले. एसाव एक निपूण शिकारेगार जालो, शिकारेगार आर्चर, आनी उक्ती सुवात ताचें बिडार जाली. जाकोब समाधानी मनीस आनी घरांतच तो रावतालो. आतां या पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार मुखार भोवन आनी बडिनो, शिकारेगार एक उल्टो मनीस. गोवळी केदाळाय एक मुखेली. येदळूच आमी त्या निम्रोदा विशयींत आयकलां न्ही. तो एक शिकारेगार. हांगासर एसावूय एक शिकारेगार. पूण उपरांत आमी पळयता गोवळी ते देवाक मान वतात, खालते प्रामाणीक मनीस आनी तसल्यांतय मुखेलपणाची लक्षणां दिसून येतात. आतां मुखार पळया. इसाकाक एसाव मोगासो जालो. पयलें जल्मलो कित्याक ताणें हाडलेलें शिकारेचें मांस ताका बरें रुचतालें. रेबेकाक जाकोब मोगासो जालो. हो केदाळाय शिकारेक वयतालो, बरें बरें मांस हाडटालो आनी मांस खावंक इसाकाक बारीच खुशी, आनी त्या देखून ताका एसाव मोगासो जालो, मलगडो. हो जाकोब केदाळाय रेबेकाचो पालोवन धरून घरांत आसतालो आनी त्या देखून तिका जाकोब मोगासो जालो. आतां हांगासर आमी कितें पळयता. आवय बापायन भुरग्यां मदें पक्षपात करचो, फेवरेटिजम म्हणटा. आतां ह्या पक्षपाता वरवीं कुटुंबांत कसले संबंद वा संबंद न्हय समस्या उपजतात म्हूण आमकां कळोन येता. त्या देखून हांगासर एक लिसांव आमी शिकचें कितें म्हळ्यार प्रत्येक जावन कुटुंबांत भुरग्यां मदें पक्षपात करिनाये. पक्षपात करिनाये बगार तांकां समान दृश्टीन पळोवंक आसा. पक्षपात चेडो वा चेडू म्हणल्यार तांच्या लिंगाचेर हुंदोवन, तांच्या सोबायेचेर हुंदोवन, तांच्या तालंताचेर हुंदोवन, तांणी हाडच्या जोडीचेर हुंदोवन ना. तांकां समान दृश्टीन पळयचें. हांगा तांणी दाखयल्ल्या त्या पक्षपाता वरवीं तांच्या कुटुंबांत समस्या उपजोवचें आमकां दिसून येता. आतां हांगासर खाणाक लागून कुटुंबांत समस्या येवचे आमी पळयता. आतां असल्या खाणाक लत्ती जावन
हाच्या पयलें मनशांनी समस्याक सिरकल्लें आमकां दिसून येता. खंयची घडितां ती पळया, आदाम आनी एवेन आडवरलेलें फळ केलें, खाण न्ही. ताचे उपरांत आमी पळयता नोवा आनी लोट ते पियोन पडुल्ले आनी तांची मोरयाद तांणीच होगडायलेली आसा. आतां हांगासर आमी पळयता इसाक शिकारेच्या मांसाक लागून कशें समस्यांत सांपडटा गे म्हूण. त्या देखून ग्लटन जायन वचो. ग्लटन म्हळ्यार कालें पोटार्दपण, लेकाच्या की सडीत खावचें, हें एक बरोशें गूण न्ही. जायत मुखार 29 to 34 ह्या चॅप्टरचो 11 वांटो. एसाव डिस्पायजस हीज बर्थ रायट. जें कितें ताच्या जल्मान ताका मेळचें हक्क आसलें तो तें नेगारता. कितें तें म्हणून आमकां वाचतना कळटा. एक दीस एसाव शिकारेक गेल्लो. बुकेन फाटी येतना जाकोब रांदप करून आसलो, कितें तो घरांत आसलो. एसावान जाकोबाक सांगलें, म्हाका बारी भूक लागल्या, थंय थांबडें दिसता पळय तें, तांतलें म्हाका इल्लें खावंक दी. देखून ताका एदोम म्हूण नांव पडलें. जाकोबान जाप दिली, तर पयलें तुजो मालगड्या पुताचो हक्क म्हाका दी. पळय, हांव भुकेन मरतां म्हळें एसावान. मालगड्या पुताचो हक्क म्हाका कित्या? जाकोबान जाप दिली, तशें जाल्यार आतांच सपोत घेवन म्हाका भास दी. आनी ताणें जाकोबाक मालगड्या पुताचो हक्क दिलो. उपरांत जाकोबान एसावाक भाकरी आनी सांगांची कडी दिली. खावन आनी पियोन जातच आपली वाट धरून तो गेलो. मालगड्या पुताच्या हक्का विशयंत ताका कांयच पडोवन वचूंक नातलें. आतां हांगासर दोगांची सूख आसा. जाकोबाची सूख आसा, एसावाची सूख आसा. जाकोबाची सूख कितें पळया, ताचो भाव एसाव धाकटो शिकारेक गेल्लो, भुकेन आयला. भुकेन आयिल्ल्या वेळार कितें करीत आसलें ताणें? ताचेर दया दाखयची आसली, ताका रांदून वाडिचें आसलें. पूण हें तो करना. बदलाक ताच्या भावाच्या अस्कतकायेचेर तो फायदो उठयता. अस्कतकाय कालें, ताका बरी भूक लागल्या. ह्या भुकेच्या संदर्भार तो ताचो फायदो जोडटा. पळया, ताचो एका रितीचो स्वार्थ. एसावाचें कितें सूख आसा? एसावाचें कितें सूख आसा? एसावो ताका पोटूच देव. ताका इतली भूक लागल्या की जें कितें देवाचें बेसांव ताका मेळचें आसलें इसाका मुखांत्र, तें ताणें होगडायलें. तो म्हणटा, म्हाका आतां तें बेसांव काल्याक म्हाका जाय खाण, त्या देखून म्हाका खावंक दी. बेसांव काटान पडोवं दी, म्हाका ताची गरज ना म्हूण. पळया, परत्यान पोटाक वा बुकेक लागून कशें तो देवाचें बेसांव होगडायता गे म्हूण. आतां हांगासर प्रत्येक जावन सेंट जॉन क्रिसॉस्टम ताणें ह्या एका गणिताचेर विवर दिवन आसतना तो म्हणटा, एकल्यान वस्तू विंचल्यो, म्हळ्यार ग्रेस्तकाय, खाण, तें विंचलें. कोण तो? एसाव. पूण जाकोबो आत्मीक संगती विंचता. ताणें अन्यायाची वाट धरली जाल्यार एका रितीन, पूण ताका गरज आसलें आनी ताका कळीत आसलें ताका खंयचें गरजेचें न्ही म्हूण. खंयचें गरजेचें म्हळ्यार देवाचें बेसांव, पयल्या पुताक मेळचें आसलें तें बेसांव कशें तो एसाव तावन घेता. गॉड चोज जेकब बिकॉज ही न्यू इन एडवान्स द हार्ट ऑफ एसाव. एसावाचें काळीज
आत्मीक संगतीचेर नातल्ले, बदलाक संवसारी संगतीचेर आसले. आनी त्या देखून देव जाकोबाक विंचता, कित्याक ताचें काळीज देवाच्या बेसांवाचेर केंद्रीकृत आसलें. त्या देखून आमी आमच्या जिवितांत मोगाळ भोवन भयणीनो कसली विंचोवन करीजे म्हणल्याक हांगासर ह्या पुतांच्या निदर्शनांतल्यान आमी शिकचे. तर इतल्या ही क्लास आखेर जाता आनी आमी उत्पत्ती पुस्तकाचो 25वो अध्याय संपयलो आनी मुखली क्लास एक दीस सोडून तुमकां मेळटली. हांवें येदोळीच सांगले प्रमाणे ह्या दिसांनी आमी 2 दिसांक एक पावटी ही कार्मेल बायबल क्लास चलोवन व्हरतले. मुखल्या अध्यायांत आमी उत्पत्ती पुस्तकाचो 20 आनी 6 अध्याय स्टडी करया. तुमी तो वाचून येवचो. तर आतां एक मोठवें मागणें करून ह्या क्लासींत हांव जें कितें आमी शिकल्या तें आमच्या जिवितांत पाळूंक देवाचो आदार मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगळा बापा, आमी तुका दिनवसता आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर. आमी तुका अर्गां दिता आयच्या ह्या बायबल क्लासी खातीर. जायत्यो संगती आमी हांगासर शिकल्या. तुजें उतर पवित्र पुस्तक जाणवायचें भंडार आमच्या आत्मीक जिविताक दिवो, आमच्या संवसारी जिणेक मार्गदर्शक. आमी सदांच तुका विंचूंक, तुजो वाटो समजूंक आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां तो आदार आनी बेसांव दी. संवसारी कुशलायेक लब्ध नासतना, क्षणीक वस्तू फाटल्यान धांवनासतना सासनीक जिवीत दिता तें तुजें उतर वाचून नियाळन आमच्या जिवितांत पाळूंक तुजो आशिर्वाद आमकां दी. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बळ. हें उतर आयकूंक, नियाळ करूंक तांणी केल्लो त्याग, सॅक्रिफीस तुज्या आशिर्वादान तूं तांकां फाटीं दी. हे मिसावान भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या कृपे देण्यांनी बळ. आमकां तूं सांबाळ, राख, आमची सर्व योजना तूं पदाक पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. तुमकां समेस्तान एक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. मुखल्या क्लासींत तुमचे सांगाता मेळटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. आमचें यूट्यूब चॅनल आसा, ताचें नांव कार्मेल बायबल क्लास. तशेंच फेसबूक पेज आसा कार्मेल बायबल क्लास. हें लायक करा, सबस्क्रायब करा प्रत्येक जावन यूट्यूब चॅनलार. थंयसर बेल बटन आसा तें क्लिक करा आनी केन्ना हांव नवी क्लास थंयसर अपलोड करतां तुमकां एक मॅसेज येता की हाळे बायबल क्लास रेडी आसा, पळोवंक आयती रावा म्हूण. देव बरें करूं. मोग आसूं.